दिव्यापणा काळोख म्हणतात तसे सांगे तळसे गावातल्या लोकांची अवस्था झाल्या। साळावली धरणा देगेक रावने पिवपाच्या उदकाक थळावे पादिशेर जाल्यात। 24 वरां घसघशीत उदकाची घोषणाय पोकळ ठरल्या। माजी आमदार प्रसाद गांवकारान पायपलायनी घातलेल्यो, पूण सुभाष फळदेसाय कनेक्शनां दिवपाक पावलो ना। थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या। सांगेच्या तळसाय गांवांतल्या लोकांक सरकारान 24 वरां पिवपाचें उदक दिवपाचें आश्वासन दिल्लें, पूण तें आश्वासन सुक्यार पडलां। मेळटा तेवूय उदक पिवपाचें लायकीचें ना। सध्या लोकांक उदकाच्या 3 स्त्रोतांचेर निंबून रावचें पडटा। कांय प्रमाणांत कोसळिल्ली बांय, हातान खणलेलो फोंड आनी एक बोरवेल। बोरवेलींतल्यान एका वेळार 10 मिनटांच उदक मेळटा। आयकात साळावली धरण प्रकल्पाक लागून पुनर्वसित जाल्ल्या कुटुंबांचे हाल। उदका प्रॉब्लेम किती जाता तुमकां? पळय उदका म्हणल्यार आतां उदक म्हणटा मेन न्हू। कोण येयला आमकां उदक पिवपाक म्हणटा ना, आमकां रांदपाक खाणा खावपाक म्हणटा हें खाता भायशें हें पाड्यालें कितें। आमदार सांगल्यार आमदार करता म्हणटा, म्हण कोण करपाक तयार ना। 5 वर्स 10 वर्स जाले आमदार जालो तो, 1 वर्स गेलो तो। आतां तूं करता म्हणटा कांयच हें करता कितें। एक मतान हांगा गांव धापता काय म्हणटा मत पडटली अशें म्हणटा उलोवन वयता। हिसाब म्हणना म्हाका येवन हांगा कित्याक ह्यो ते उडवो न्ही। सरपंच हांगा सरपंच बांय म्हणटा, बांय मारली तेणी ताका म्हणून येवन पळया आनी पळय हांगा। ती बांय केन्ना निवळ केल्या पंचायतीन? आतां आमचे कितें बाय बांय निवळ केली तूं म्हाका म्हणून हेंच घेत ना, येता वयता। आतां दुसरो कितें सोर्स आसा तुमकां उदकाचो हांगा? आनी कांयच ना न्हू उदका हें। उदकान कांयच ना पळय भणी गेल्लें पळय अर्द तास बसून उदक चलना। 1-2 मिनटां खबर इतलें। 10 मिनट धर आमी कळट ना आतां। आनी मागीर पिवपा न्हावपा बी पिवपा मागीर तितलेंच उदक आनी मागीर रांदपाक गेल्यार उदक ना आमकां कितें। तें उदक वयर सरता वयर पार्ट मात सरता ना। तो मोठो चालू केलो तो मोठो मागीर वयर पडटा। उदक आसतना चालता मातसो। आतां कितली वर्सां जाली? आतां वर्स थोडी जाली, 40-50 वर्स जाली मरे हांगा हें। आतां चुकूर तुका धरण धाडल्यार पळय कितली वर्स जाली पळय, 40 वर्स जाली नाही। हे कोण 4 बडकां हांगा आसा तितली। सरकार मंत्री करता करता म्हणून फकत सांगतात, हातांतल्यान कांयच घडना। उदकाचें एक संकट जाल्यार जनावरां येवन शेतां भाटांची नासाडी करतात, तें दुसरें संकट ह्या लोकांचेर हुमकळत आसा। मंत्र्याची आश्वासनां आयकत आयकत म्हातारे जाल्यात। गांवांतल्या जाणट्यांनी खंत उक्तायली। आमकां ह्या उदकाचे चड त्रास आनी आमकां हांगा कितें करता म्हळ्यार एक जनावरां भरपूर लागता। गये दुकर सगळें कांयच करपाक दिनाय कळ्ळें तुका। आनी आमकां हांगा 4 बडकां आहा तें पळय कितें केलें तें खावपाक दिना अशें त्रास। आनी हे सरकार कोण येयले जाल्यार आमकां हे उदकाची सोय करता म्हणटा म्हणून ते करून दिनाय। अशें करून आमकां सामकें त्रासांक उडयल्या तेंच्यांनी। आमकां कांयच करपाक आमकां जायना मेळना कळ्ळें का। अशें तरेन आमकां शेणयल्या करताच म्हणटा कितें तुमगे करया, आज करया फाल्यां करया म्हणून आमी हांगा शेणले। आमी म्हातारपण जाणटे जाय सगळे आज कांय नाच आमच्यांनी। आज जेजे कडेन फुडें भुरगीं करता आनी खाताले तें आमकां शकना। अशें तरेन पडलें आतां डेमा। आतां पुलाट पळय दिल्ले, पुलाट सारकें दिल्लो आमकां। थिंगसान हे परत आमी हांगा पावले, उदक ना कांय ना कोण। आनी पुलाट बुडले जमीन आमकां दिली मरे तेणी आनी परत बुडयले। आनी आतां आमकां तेणी दिता म्हणून सांगला आनी थोडे कडेन दाखयला म्हळ्यार ती आतां उदक ना तेका कांय ना तेका कांय ना। अशें तरेन आमकां ह्या सरकारान त्रासांक उडयला। आनी एक कारखानो घडलो कोणी बांदोडकार साहेबान, तो कारखान्याचेर आमी इतले वर्सां झगडलेले आनी आज तो हे हें उडयलो। कितें उडयलो? कारखानो बुडयलो आनी आमकां दर्या मारले। हेंच्यांनी सांगतात आमी मोर्चा घेवन गेलो कारखानो करून दी म्हणून। अशें गाय मारून येता करता जायना त्या मागीर कळ्ळें का कितें। अशें हेंच्यांनी उडयलो कोणी हे कम्युनिटी आतां आसती आनी आमकां सामकें बुडोवन उडयले कळ्ळें का। आमचे आतां चवकशी घेतनाय। 12 वाटेन हेंच्यान आमकां पोटार पांय दवरला आनी आसा हे